आयचे सुवार्तेक दिशा दिवचे तसली ही उतरां जेजूच्या खुणा आनी अचर्यां पळयल्ले करी तुमी सत मानचे आसावे म्हणल्या सवालाक पुरक जावन आसात. आपल्या पुतान मोरच्या आदीं जेजून येवन गूण करूंक जाय म्हणून परातून सरदार जेजू सरशीन गेल्लो. बापायचे विनतीक दयाळलोलो जेजू वच तुजो पूत वांचतलो म्हणली जाप सरदाराक दिता. हे जापींत सरदार संतृप्त जालो आनी पाटीं परतलो. सुवार्तेकार जेजूच्या उतराचेर सरदार सत मानलो म्हणटा. जेजूच्या उतराचेर सत मानचें अचर्याक कारण जाता. पूण जोवचे सुवार्तेंत अचर्याक दुसरी कूस आसा. हांगासर अचर्यें चडीत सत मानूंक करता. गलिलेयाच्या काना गांवांत जेजून उदकाचो वायन केल्लें अचर्यें सुवार्तेकार परत उल्लेख करता. हाकाय कारण आसा. काणा शारांतल्या लग्ना संबंदी सुवार्तेच्या शेवटाक दिल्लीं उतरां आमकां उगडासांत आसतीत आनी ती उतरां अशीं. हें आपलें पयलें अचर्यें जेजून गलिलेयाच्या काणा शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत मानूंक लागले. सुवार्तेकार उंची वायन लोकांक सेवलो म्हणल्याच्या की ताचे शीस ताका सत मानूंक लागले म्हणली गजाल दामून सांगता. आयचे सुवार्तेच्या शेवटाक सांगलेलीं उतरां असलींच. तुजो पूत वांचतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तितल्याच वेळार म्हणून बापायक समजलें. अशें तो आनी ताचें घराणें सगळें जेजूक सत मानूंक पावलें. दोनी अचर्यांनी सत मानचें प्रमुख जाता. अचर्यां घडटना संतोश जालो म्हणच्यागी चड सत मानच्याक महत्व दिलां. वय जुवांचे सुवार्तेंत एक गजाल स्पश्ट आसा. ताका सत मानतल्या हर एकल्यान सासनीक जिवीत जोडूंक जाय म्हणून जेजूची खुशी. कित्याक जेजूक सत मानच्यांतच साठ आपलां जिवीत आनी सासनीक जिवीत.